कुणाच्या खांद्यावर कुणाचे ओझे, कुणाचे ओझे. शिवराकटा ताट हुमणाची वाटी, शिवराकटा ताट हुमणाची वाटी. म्हजो परेश अस्सल गोंयकारां पण पळोवंक दिसता घाटी म्हणपाक. एक दीस मरे म्हज्या बापायन मरे म्हज्या आवय कडेन झगडटा चॅलेंज मारली. मागीर कितें जालें जाणा, मागीर कितें जालें जाणा, अबय मागीर हांव जालो म्हणपालो. इलेक्शना पयलीं म्हणटालो सुदीन असो सुदीन तसो, दीपक असो, MGP अशी. जालो ताजमहल बांदून. पर्रीकरान म्हटलेलें सरकार कोणाचो येवं, BJPचो येवं वा काँग्रेसचो येवं. PWD मिनिस्ट्री सुदिनाकूच. डेमोक्रेसीचो 4th पिलर आमची मिडिया, लोकशाहीचो 4थो घटक आमची मिडिया. आनी आतां सचिन सरा भशेनूच रिपोर्टर आमचे धाडसी जाल्या. लायफ म्हळ्यार सारकी फोटिंग. कळ्ळें तुमकां न्हू, ही फोटिंग पॉयंट स्टार्ट खंय जाताय ती खबर आहा तुमकां? कोणाक खबर आहा? आमगेल्या घरा ब्यांकूय स्टार्ट जाताय. कोण कोताय ती खबर आहा तुमकां? कोणाक खबर आहा? ही चोय बसोन आय ती माय पाय. आवूस माय पाय म्हणाका दोळ मोठे कोण चोयताय चोय. तुम्ही कोताय? बोरयेच्या पुला वयल्यान हांव येयलो जाल्यार पुलार एक बोर्ड लायलो कितें, बुट्टा तेका काडटा तेका 100 रुपया मेळटले. कितें बुट्टा तेका काडटा तेका 100 रुपया मेळटले. जाल्यार थंयच्यान 2 जाण वयताले. तेंच्यांनी हो बोर्ड पळयलो. हितूलो एकलो कितें म्हणपालो ना, अरे बाप या बोर्ड वाच, बुट्टा तेका काडटा तेका 100 रुपया मेळटले. दुसरो कितें म्हणपालो ना, एक काम करया, तूं उदकान उडकी मार, हांव तुका काडटा. 100 रुपया मेळटकूच 50 रुपया वाटून घेवया. जालें तुमकां सांगता, एकल्यान उदकान उडकी मारली. तो बाबडो आड्ड्यो मारता, अरे बाप वाचय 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 वाचय. वयर रावलो तो कितें म्हणटा जाणा, वाचय कितें वाचय, कितें वाचय, फुडलो बोर्ड वाच, मडे काडटल्याक 500 रुपया. की शेतांतल्या शेड्ड्याची दुर्गा मेरेन धांव आनी तुमकां हांसोवंक तळावलेच्यान मडगांव आयला हांव. राजकारणात आमचे घरांतले जरी नासले जंगी, नेसली ना लुंगी तरी आडनाव आमचे बिंगी. तुमकां हांसोवंक तळावलेच्यान मडगांव आयला हांव. गोंयांत फाटल्या दिसांनी चलतालो राजकारणाचो शिगमो कार्निवाल. गोंयांत फाटल्या दिसांनी चलतालो राजकारणाचो शिगमो कार्निवाल आनी तितून हांव आनी म्हाजे फ्रेंड्सूय घालताले इल्लोसो बोवाळ. तुमकां हांसोवंक तळावलेच्यान मडगांव आयला हांव. रोहिदास म्हजें नांव, रोहिदास म्हजें नांव, रोहिदास म्हजें नांव. हांव त्या बसीन चडपाक म्हणून असो वयता की कोणी तरी पिचीक करून पिचकारी मारली. पळयता जाल्यार बसीच्या कदंबाचेर अजय देवगन, बोलो जुबा केसरी कय, दाने दाने में केसर का दम. आनी तेज्या सायडीन शाहरुख खान आनी अक्षय कुमार 2 बोटां दाखोवन हागोंक जाल्लेल्या भशेन. 2 बोटां वयल्यान म्हाका कसली याद येयली जाणा. हेणी आमच्या बिंगी बाईन म्हटलेले, 2 फुलांचो काळ. 2 फुलांचो काळ गोंयची नवी सकाळ. कितें ती ममता दिदी, कितें आयकॉनीक. राव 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 तें सॉंग कितें असलें तें? हां, चल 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 आमी कमळ फुलोया, चल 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 आमी ज्योत पेटोया, करया लक लक उजवड चारी दिकांनी. डेमोक्रेसीचो 4th पिलर आमची मिडिया, लोकशाहीचो 4थो घटक आमची मिडिया. आनी आतां सचिन सरा भशेनूच रिपोर्टर आमचे धाडसी जाल्या. खंयच्याय मिनिस्टराक डायरेक्ट क्वेश्चन विचारता. अशाच एका बुदवंत पत्रकारान आमच्या पात्रांवांक विचारलें, पात्रांव कोण तो सांगता. हांव तळावले गांवचो. तळावले गांव हें मडकय मतदारसंघान पडटा आनी मडकय मतदारसंघाचो एकूच पात्रांव. सो त्या अतिबुदवंत पत्रकारान आमच्या पात्रांवांक विचारलें, सुदीन बाब, BJP कडेन फूल मेजॉरिटी आसा, तरी पूण तुमी काँग्रेसीचे कित्याक घेता आनी ह्या फाटी तुका PWD दिवना, तुका काडला आनी इलेक्ट्रिसिटी दिला, हेजेर तुजें कितें म्हणणें. पात्रांव मातसो थंड रावलो. पूण पात्रांव आमचो सेवेज आमच्याच भशेन. पात्रांवान तेका एक शब्द उलयनासतना पदान रिप्लाय दिलो,
कुणाच्या खांद्यावर कुणाचे ओझे कुणाचे ओझे कुणाच्या खांद्यावर कुणाचे ओझे कुणाचे ओझे तुमका काय खबर ना विधानसभेचे मुद्दम क्लिप काढून पळया पर्रीकरान म्हटलेलें सरकार कोणाचो येवं बीजेपीचो येवं वा काँग्रेसचो येवं PWD मिनिस्ट्री सुलिनाकू पूण ह्या फाटी त्या माध्यमांतल्यान तें जावना आनी म्हाजी PWD काडली आनी काब्रालाक दिली आनी इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट म्हाज्या अड्ड्यार घातलें कितें आतां खंयूय लायट वचो मोपा लायट वचो मडगांव लायट वचो फोंड्या लायट वचो लोक रातचे म्हाका फोन मारता हांव कितें करूं खांब्यार वायर दिता सिनियर मोस्ट लिडर मरे हांकां कांय खबर ना प्रियोलच्या शाहजानाक हांव विचारपाक सोदतां जालो तुजो ताजमहल बांदून हा कितें रे जालो इलेक्शना पयलीं म्हणटालो सुदीन असो सुदीन तसो दीपक असो MGP अशी जालो ताजमहल बांदून इतले हांवें ब्रिज बांदले हायवे बांदले पूण टेंडरा थ्रू कारण त्या माध्यमांतल्यान तो टेंडर पास जावपाक जाय कित्याक कितें हांकां कांय खबर ना फोटींग पण न्हू गो बायलां मदें स्टार्ट जाता बायल बरी न्हेसोन येता टिकटॉक जायन न्हेसोन येता आनी मागीर घोवा म्हणटा सारकी स्टायलीन म्हणटा बेबी हाऊ's looking today गो दोळ दापून चोयनासो म्हणटा व्हेरी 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 ब्युटिफूल कित्याक तेका बड्या खबर आहा हें मिरराको आपूण एकटें मिरवत म्हूण पूण मोटाय चोय वुमन वील बी वुमन म्हूण हांवें मातशें पत्ती केलें वुमन वील बी वुमन ती बरी स्मार्ट आसताय एक दोळ तेंगे आरशां आसता आनी दुसरो दोळो आरशांतल्यान तेंगे घोवाचें आसता पूण हांव फाटल्यान गाडी घेवन येता कितलो हांवें हॉर्न मारलो हेंच्यो गजाली आयका आगे आयकला गे ते नायक वयनीन मगे तिचो घोव इतको गव्हर्मेंट जॉब करता वाटपाची कितें पाव किल साकर शी भिकाड्डी लक्षणां आनी तेच्या मागीर आनी हे आमकां कितें तेंचे तेंकां पळोवनी आमकां कित्याक दुसऱ्यांच्या संवसारांत हो आनी कॉपीरायटेड डायलॉग सारको आनी हेच्या मागीर हांवें समज फाटल्यान रावन हॉर्न मारलो म्हाका वाटूच सोडूंक ना हॉर्न मारलो जाल्यार म्हणटा तुज्या बापायचो रस्तो रे आवय बापायन रीत शिकोवंक ना म्हाजें कितें मिस्टेक कॉम्पिटिशन कसलें उखाण्यान घोवाचें नांव घेवपाचें एक एकटी बायल मनीस वयर येता आनी घोवाचें नांव खंय कोण घेता घोवाक धोयता आनी सकयल देंवता पयलीं बायल मनीस आयली तिणें कॉमेस केलें शिवराकटा ताट हुमणाची वाटी शिवराकटा ताट हुमणाची वाटी म्हजो परेश अस्सल गोंयकारां पूण पळोवंक दिसता घाटी म्हणपाक तुमच्या फोण्या कितें आसा काम जालो आमच्या मडगांव पयरेम जालो कारो आसा स्टेडियम आसा KFC आसा डॉमिनोज आसा तुमच्या फोण्या कितें आसा काम जालो फक्त म्हणलो तो राजुले फास्ट फूड आनी म्हणलो रस्त्यार खड्डे म्हाजें कशें आसा म्हाका म्हटल्यार म्हाका वायट दिसना पूण फोण्यांक कितें म्हणटकीर म्हाका वायट दिसता हांवें ताका म्हटलें नासूं आमचे कडेन कांय पूण तूं फोण्या म्युनिसिपलच्या ग्रावंडार यो आनी पळय म्हटलें वर्साच्या 12 म्हयने थंय सेल आसता ओगी पडलो ना तो कारण हांवें ताका पळयल्लो त्यो 100 रुपयांक 5 चड्ड्यो मेळटा पळय त्यो घेतना सो आतां हांव कारे कॉलेजीन शिकता आनी हांव हांगा रावलो KTC बस स्टॉपा कडेन एकटो भिकारी आयलो कितें दी म्हणलो हांवें काडले 10 रुपया दिले वो रिक्षा करून गेलो म्हळ्यार हांव हांगा बसीक रावलां भिकारी म्हाजे कडेन पयशे घेवन तो रिक्षा करून गेलो हांव इतल्यान एकटी जाणटी बाबडी म्हणपा लागलें आपुणूय घेता म्हणपा लागलें घेतलें मारुतीच्या देवळांत गणपतीची आरती म्हणपा लागली मारुतीच्या देवळांत गणपतीची आरती तूं क्या गेला वरती आनी मी राहिले खालती हें चलता आसतना थंयच्यान एक नुस्तिकान वयताली ती म्हणपा कितें चल्लां हांवें अशें म्हणलें चल्लां हांवूय घेता म्हणपा लागली
आगे म्हणटे तुजे कडेन जावपा ना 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 फाल्यांच्यान नुस्तें दिलें म्हणपा लागलें पण वाड्यार मागीर ती म्हणपा लागलें नुस्तें ना जाल्यार आमी मरतले ताका म्हणपा लागलें नुस्तें न्ही कितें दी आनी करपा लागलें ती येयली वयर नुस्त्याक रुचीचे बांगडो म्हणपा लागलें नुस्त्या रुचीचे बांगडे मगे पेद्रू गांवभर भोंवता नागडो. सो काका आनी पात्रांव हे एका टायमा वयले बेस्ट फ्रेंड. पूण बेस्ट फ्रेंडा मदीं झगडी जाताच. तेज्या खातीर काका सेपरेट जालो पात्रांवा पासून आनी काकाक BJPन टिकेट दिली आनी आमी हांगा खूश, आमी हांगा नाचता सामके खूश, पार्टी करता, रॅली काडटा पयलींच इलेक्शनाच्या पयलींच रॅली. पूण मागीर म्हाका रियलायज जालें काकाक टिकेट दिल्या ती पात्रांवाच्या अगेन्स्ट. म्हटलें सचिन सर तुका समज हांवें म्हटलें गर्लफ्रेंड आनी आवय मदीं चूज कर तूं टेन्शनान पडटलो. तेंच टेन्शन म्हाका जाल्लें. एका वटेन काका आसलो रक्ताचें नातें, दुसरे वटेन आसलो गव्हर्मेंट जॉब. सो हांवें चिंतलें सकाळीं म्हटलें काकागे प्रचार करुया, रातचो म्हटलें पात्रांवागे प्रचार करुया. सकाळीं काकागे चिकन चिली, रातची पात्रांवागे गोबी मंचुरियन, कारण पात्रांव आमचो वॅज. आनी अशें करून हांवें दीस फुडें धुकल्ले. पूण कितें जातालें मदींच कन्फ्युजन खूब जातालें. मदीं हांव काकाच्या प्रचाराक वचून म्हणटालो चिकन मटन सोरो, पात्रांव आमचो बरो. काका बेजारतालो तूं आपल्या प्रचाराक येवन तेजी कित्याक हें करता काय म्हणून. अशें करीत करीत दीस फुडें गेले. मागीर एक 2-3 दिसान इलेक्शन अनावन्स जालें. इलेक्शन असलें. पयल्या नंबराचेर शिव आनी दुसऱ्या नंबराचेर BJP म्हणजे काका. हय काका पळय गडबड हां तशेंच जाता ते दिसाच्या बद्दल हांव चिंतता पळय तेन्ना आंगार कांटे येता म्हाज्या. 1 नंबराचेर हांवें मारलेलो आनी पात्रांव जिखिल्लो जाल्यार फॅमिली तुटली आसली. हो समाज म्हणटलो आसलो हांकां फॅमिली राखपाक कळना. 2 नंबराचेर मारून हांवें काकाक जिखिल्लो पात्रांव पडटा आसलो. पात्रांव पडलो गव्हर्मेंट जॉब गेलो बरी सैरीगत मेळपाना. बरी सैरीगत मेळपाना लग्न जावपाना भुरगो जावपाना. समाज म्हणटलो हेच्या कडेन कांयच जायना. Subscribe and follow our YouTube and Facebook channel for more videos.